ब्रीज जावत म्हणून गेली 8 वर्सां तो प्रयत्न आशिल्लो आनी तो एलायनमेंट बी सफर केल्लो आसा आनी हो एलायनमेंट जो आमी केला तो सादारण 10 वर्सां पयलींचो आज ताचें फक्त एक्युरेशन करून काम चालू करपाचें ज्या खातीर तें म्हाका दिसता म्हजे माहिती प्रमाणे सगळे एक्युरेशन प्रोसिजर जें आसा तें जाल्लें आसा इवन पयलें जें सॅक्शन पब्लीश करपाक जाय आशिल्लें एक्विजिशनाचें तें सॅक्शन ना पूण तो बरी ब्रीज जावपाक जाय तितून सामको वीक सॅक्शन आसा कांय भागांत त्या खातीर तो जावपा पूण लोकांक इनफॉर्मेशन दिवपाक दिवप गरज ना कितें जाता लोकांक सांगूंक शकना लोकांना जांकां इंट्रस्ट आसा तांणी येवन पिरियड कडेन तें पळोवपाचें प्रत्येक गोश्ट जर लोकांक सांगलें भायर गेलो तूं कांयच कामूंक शकना पूण तेंच्या जाग्यार वयता पळय ते जागे वतलेच न्हय नवो ब्रीज बांदतलो पूण तेंच्या जाग्यार वयता तेंकां सांगलें न्हय पूण नवो ब्रीज जर बांदतलो कोणाक तरी जागो वतलो पूण तांकां इन्फॉर्मेशन तरी इक्वेशन हेच इन्फॉर्मेशन न्हय तांचे जर कितें प्रॉब्लेम आसा दे हॅव टू कम टू द पिरियड बिकॉज ह्या दिसांनी वाद तेजेरच चला बाबा तांकां असो वाद करून कांय फायदो ना कारण डेवलॉपमेंट इज इम्पॉर्टंट तो जर ब्रीज फाल्यां सकाळी कितेंय जालो आसा ताचो प्रॉब्लेम सगळे गोंयच्या लोकांक लोकांनी घरां वयता तेंचे मागीर म्हाका दिसना म्हजे माहिती प्रमाणे थंय घरां खूब कमी वता हार्डली तो शेतांतल्यान रस्तो काडला घरां वचना घरां एकूय वचना थोडी कितें मायनर इल्लिगल जीं घरां रस्त्यार जीं कोण आसात तीं गेल्या वतली सगळीं रस्त्यार आसा इल्लिगलूच आसता सर घरां हांव ताचेर उलयना तूं नाका ते प्रश्न विचारता हांव इतलेंच सांगता जो डॅवलॉपमेंट आसा तो कंप्लीट जावपाक जाय जाल्यार तांणी हें करपाक जाय आनी जो मंत्री आसा आमचो बाब निलेश काबराल ही ताका सगळी हाची जाण आसा तो जाण जाल्लो मनीस आसा आनी हो सगळे रिझॉल्व प्रश्न ते करतलो त्या शिवाय दोनी आमदार आसा लोटले सायडीन बाबचे आमचो आलेक्स केर आसा आनी बोरी सायडी बाब सुभाष शिरोडकर मंत्री आसा हे दोगूय परत जाण जाल्ले मनीस आसा स टर्म ह्या मनशांनी आमदार म्हणून विधानसभेंत आसा त्या खातीर हे हेचेर चड उलयनासतना लोकांनी हेका सहकार्य करचें सो दुसरें म्हणटा